दिवचे ना गोय आमचे राखतले सारखे मित्र गोय आमचे राखतले दिवचे ना रे दिवचे ना गोय निघून दिवचे ना दिवचे ना रे दिवचे ना गोय निघून दिवचे ना दिवचे ना दिवचे ना रे दिवचे ना गोय निघून दिवचे ना गोय निघून दिवचे ना तुम्ही उलय ना जाल्यार राखतले रे राखतले गोय आमचे राखतले राखतले रे राखतले गोय आमचे राखतले गोय आमचे राखतले सारखे आम्ही किती करतले आम्ही किती करतले रुलिंग असो ऑपोजिशन असो ते सगळे त्याचे असले म्हणून काही ना तरी पण तो म्हणटा आपल्या कोर्ट पर्यंत आपले म्हणून पण आम्ही किती करतले मोडून उडयतले तसेच तुम्ही पळयलां आसतले बाजिलिकेच्या फाटल्यान गोंयचो साहेब आसा ताच्या फाटल्यान एकलो कांय वर्सां फाटीं पॉलिटिशियन येयल्लो रावपाक व्हडलो बंगलो बांदलो तेची आज परिस्थिती पळया आतांच हांव येयला तेन्ना आमचो एकलो हिंगाचो गांवचो सांगूंक लागलो जो कोण हिंगाच्या फायलीचेर सायन मारलो खंय तेचो हातूच ना म्हाका अजाप दिसलें जे कोणी लायसन्साचेर सायन मारलो न्हू ताचो हातूच ना आनी हे लायसन्स 2015 दिल्लें तो आयज चीफ मिनिस्टरूच ना जो लायसन्स दिल्लो तो चीफ मिनिस्टरूच ना आनी जो कोण TCP मिनिस्टर आसलो तोय बी आज कोंबड्याच्या गुडान मडगांव आसा म्हणटच हांची हालत पळया आनी जे कोण हें बांदता ताका हांव सांगूंक सोदता आमी तर ह्या बेवरकार गव्हर्मेंटान आनी दिल्लीच्या सरकारान आनी हायकोर्टान तुका सोडलो जाल्यार आमी सोडचे ना आनी तोय बी सोडचो ना दोन गजाली समज कन्सर्न ऑथॉरिटीज जे कितें कन्स्ट्रक्शन येता ते डिमॉलिश करना जाल्यार सेकंडली कोण करू शकता फक्त आयज ही मिटींग जाल्या फक्त वॉर्निंग दिवपाक त्या ऑथॉरिटींक की तुम्ही समज एक्शन घेना जाल्यार कोण मोडटले फक्त आमी मोडटले आज दर एक गोंयकार हांगा येयला कित्याक येयला आमचे दायज सांबाळपाक हे दायज आमचे पुर्वजांनी हे सांबाळिल्ले आसा 11th आसतना एक इंग्लिश चॅप्टरान एक स्टेटमेंट वाचलेले हांवें वॉट एवर रिसोर्सीस वी हॅव बॉरोड इट फ्रॉम आवर फ्युचर जनरेशन वी हॅव टू प्रिजर्व इट फॉर अ फ्युचर आणि आमी ते फ्युचर समज आमी डिसिजन घेना आमी स्टेप घेना जाल्यार कोणूच करूं शकचे ना होय ना आयज ह्यो गव्हर्मेंट जो आसा तो लोकांचो नाच खरेंच ना मोले पयले केसरपाल पयले अश्यो कितलेशेच गजाली आसा जंय आमचे असले यूथ प्रोटेस्ट करता कितें फायदो जालो गव्हर्मेंट कितें एक्शन घेता ना सो एक्शन कोणी घेवपाक जाय फक्त आमीच आयज जो क्राउड आसा पळय तो क्राउड पुरो हे मोडून घालपाक खरेंच पुरो डेव्हलपमेंट जाय गरजेचें डेव्हलपमेंट खरेंच गरजेचें पण अशा जाग्यांचेर न्ही हांवें जेन्ना हो इशू वाचलो पळय म्हाका दिसलें की सगळे जाण म्हणटा अरे कॅथलीक इशू अरे कॅथलीक इशू खंय आसा हांगा गोंयकारांचो इशू आसा हांव प्रितेश पाटील म्हाजो धर्म भारतीय आणि माझी जात गोंयकार
आणि आम्ही दर गोंयकारान समाजाच्या फुडें येवन येले जाल्यार डेफिनेटली असले प्रोजेक्ट्स आणि गोंयान येवचेच ना. We have to think about all the aspects of Goa. As a youth, I can question that why we are pouring cement into everything. Why do we need to destroy the work, thousands of years of work? Why do we need to do that? We have to have sustainable development. काय बरे तरणाटे येवन उलयले, म्हाकाय दिसले हांव एक तरणाटो म्हूण, पण पिकला म्हणटच सांपडटा. तरी पूण कांय नेजो एक एकल्यान म्हणलें हो इशू हिंदूचो न्हू, मुस्लिमाचो न्हू, हो इशू क्रिस्तांवाचोय न्हू. हांव पाद्री, हो इशू पाद्रीचोय न्हू, पूण हो इशू आमचो गोंयकारांचो. आनी ह्या पासत आमी गोंयकार जरी तर उठले जाल्यार तुमची हांव म्हणना परतून तुमी इश्टानो, आमच्या गोंयांत जरी तर इतले जाण येतात, पर्यटक येतात, ट्युरिस्ट येतात जाल्यार तांकां आमची ग्रीनरी जी आहा, हरयाळी आहा ती पळोवपाक जाय. आनी जरी तर वयर दोंगरार वचत जाल्यार तुमी, हांव समजता तुमी सगळे गेल्यात म्हूण, वचप ना जाल्यार वसात. वयर सावन बरी झाडां दिसती पडटात आनी त्या झाडांनी एक एक इमारत जी आहा, जेका आमी म्हणटात आमचें दायज, हेरिटेज, ती आपली तकली वयर काडटा. तेज्या भायर हिंगा कॉन्क्रीट कांयच दिसती पडना वयर सावन. हांव स्टुडंट हिंगा शिकलोलो, हें घर म्हजें, आल्मा मातेर, पास्टल इन्स्टिट्यूट एका म्हणटा आमी. पाद्री जाल्या उपरांत 1 वर्सभर म्हजें ट्रेनींग हिंगा जालां आनी आमचे पाद्रीचें ट्रेनींग हिंगा जाता. भायर तर पडत जाल्यार केन्नाच थिंगा त्या वाटेन हांवें कॉन्क्रीट खरेंच सांगता जिवाच्यान केन्ना पळोवंक ना. हांव शिकला हिंगा 16 वर्सां जालीं पाद्री जाल्यार. आनी 16 वर्सां आदीं एक मोडलेली खोप अशी दिसती पडटाली आनी मोडलेली खोप म्हणटा तेजें ताचो जिक्र म्हणटा तो हेजेर केल्लो आहा. मोबायल हाडला हें कित्याक थोड्योश्यो वस्तू बरयल्ल्यो आहा हेजेर. हें जें सकयल आतां इमारत येता, पयलीं कितें आसलें ती आसली एक धाकटेंशें लॉज बरयल्लें आहा, वाचता मातशें. इल्लोसो वगत सुबेज गेल्यार जाता. देव बरें करूं. कितले मोगाळ गोंयकार तुमी म्हजे. पर्मिशन आहा तांकां, हें आहा तें जरूय आमी म्हणटात इलिगल बेकायदेशीर, होय बेकायदेशीर, पूण तेंचे लागीं बेकायदेशीर पर्मिशन्स आहा. कोणें दिल्या पर्मिशन्स? बेकार लोकांक. म्हाका बरें दिसना तांकां चोर बीन म्हणपाक आमचें तें. पूण TCP आहा, TCP डिपार्टमेंट आहा आमचो सरकाराचो, तेणें पर्मिशन दिलां. आनी पर्मिशन दिता आसतना TCPन कांयच वायट करूंक ना. कित्याक म्हणटा, जें प्रिजेंटेशन केलां न्हू पर्मिशन घेवपाक, थिंगा कितें म्हणलां, जे पर्चेजीस आसात ते दे स्टेट that there is no limitation for residential or commercial utilization of the said property. ती म्हणल्यार थिंगा फाटल्यान आहा ती हे प्रॉपर्टी जी आहा थिंगा हुंय रेजिडेन्शियल व कॉमर्शियल युटिलायझेशन करपाक कसलीच आडकोड ना अशें म्हूण TCPक जें एप्लिकेशन केल्लें आहा तेणी म्हणलेलें आहा. कोणें केलां एप्लिकेशन? तुमी सगळीं जाणा, तरी पूण हांव सांगता. एक केंद्रीय पार्टी आहा आनी तेची एक स्पोक्स पर्सन आहा, तिचो एक घोव आहा. सुबेज आहा जाल्यार हांव नको, पूण तिचो घोव जो आहा तो नंबर 1 एक मनीस. दुसरी आनीक एक आहा, आमची एक गोंयची एक रिजनल पार्टी आहा, तेजो ट्रेजरर आहा, तेची बायल आहा. हांव नको नाल काय बोंडो तो, ओके हांव उलयता आतां सद्या मातशें. ट्रेजरराची एक बायल आहा, म्हणटा ती 2 जाण मनशां आहा ज्यांच्या नांवान, हांव नांव घेयना कित्याक जाणा, खंयच्या वक्तार हांव फादर स्टॅना भाशेन भितर आसत म्हण सांगपाक जायना, म्हाका भायर रावपाक जाय सद्याक. हय बरें, कळ्ळें तुमकां न्हू कोण ते? हय. सो एक BJPचो स्पोक्स पर्सन आहा, तेजो घोव दिल्ली आहा, हिंगाचो न्हू, गोंयकार न्हू. आनीक ही रिजनल पार्टी गोवा फॉरवर्ड आहा, तेजो ट्रेजरर जो आहा तेजी बायल. तेंच्या नांवान, तेजें नांव खबर ना म्हाका, पूण तेंच्या नांवान ही प्रॉपर्टी जी आहा, हो प्रोजेक्ट जो आहा तेंच्या नांवान मागलेलें आहा पर्मिशन.
आणि तेणी हे बरयल्लें आहा पर्चेजर्स स्टेट दॅट देर इज नो लिमिटेशन फॉर रेजिडेन्शियल ऑर कॉमर्शियल युटिलायझेशन ऑफ द सेड प्रॉपर्टी. आणि हे प्रॉपर्टीन कितें आहा सारकें सांगलां थिंगा दॅट देर इज 50 meters लॉजा म्हणटा तें लॉज. हे सगळे माड दिसती पडटा न्हू तुमकां. ह्या माडाक नाल्ल आहा जायते जाताले पयले. ते नाल्ल काडल्या उपरांत ते दवरपाक एक लॉज आहलें नाल्लाचें लॉज. म्हणटच तें आहलें तें बाबडें थिंगा मातशें ह्या इतल्या वर्सांनी गडगडलें मोडलें पडलें. त्या पासत थिंगा बरयल्लें आहा देर इज अ डिलॅपिडेटेड कशें मरे तें डिलॅपिडेटेड स्ट्रक्चर कॉल्ड एज लॉजा लॉज. आनी तें लॉज जें आहा तें 50 मिटरांचें. आणि TCP तांकां परमिशन दिता आफ्टर रिडिंग दीस पर्चेजर्स स्टेट दॅट देर इज नो लिमिटेशन फॉर रेजिडेन्शियल ऑर कॉमर्शियल युटिलायझेशन ऑफ द सेड प्रॉपर्टी टू बिल्ड अ 400 meters डबल स्टोरी बिल्डिंग. चोयला तुमी वचोन ओके. आनीक एक पावटी वचोन जाया त्या वाटेन वाट केल्या सारकी बरे भशेन. ह्या वाटेन सान पयस दिसता पूण पास्टल इन्स्टिट्यूटाच्या सायडींतल्यान सान खंय हांव आजून पावलो ना पूण थिंगा सान सारकें दिसती पडटा. From 50 meters, the TCP is giving permission to build a 400 meters two-storied building. Just imagine to hot dog, to favorite manza. Just imagine, inga anik property aha. And all these property are next to the heritage structure within 100 meters or 200 meters. म्हणटोच आनीक एक नांव घेता 2 नांवां घेता. तुमी ही नांवां घेता ते हिंगा आहा जाल्यार रागार जायनाका. एक सूरज लोटलीकर म्हणलेलो आसा त्याचो सेल डीड आहा आनी तो सेल डीड आहा तो न्हू Schedule 3 आनी थिंगा अशें बरयल्लें आसा तें आतां सांगलां तें अबावट द डिलॅपिडेटेड स्ट्रक्चर. तेका जरी तर 400 meters बांदपाक दिला तेजे फाटल्यान आनीक एक आहा मनीश मुनोत गोंयकार जाल्यार हांव नको बट मनीश मुनोत ओके. सेल डिडाचेर Schedule 3 अशें बरयल्लें आसा there is a ancestral residential structure which is partly collapsed bearing house number 57 and measuring approximately 600 square meters. 600 जरी तर 50 आहा तें 400 मिटरांचें बिल्डिंग जावपाक शकता जाल्यार जस्ट इमॅजिन 600 square meteraचें कितलें जातलें. कितली रेजिडेन्शियल एंड कॉमर्शियल सेइंग सेम थिंग की देर इज नो प्रॉब्लम. पर्चेजर्स स्टेट दॅट देर इज नो प्रॉब्लम फॉर कॉमर्शियल ऑर रेजिडेन्शियल युटिलायझेशन. आणि ह्या संदर्भाचेर जरी तर आमचो TCP दॅट इज आमचो सरकार जरी तर परमिशन दिता जाल्यार हिंगा कितें कितें येवपाचें ना. ह्या पासत गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो जायात जागे. And this is not about heritage only. And this is not about only this permission. हे परमिशन दिला तें केन्ना दिला तें सांगता. पॅन्डेमीक जेन्ना सुरू जाल्लो न्हू 1.5 वर्स पयलीं पॅन्डेमीक सुरू जाल्लो स्टे होम आनी आमी सगळे स्टे होम केल्ले तेन्ना ही सगळी परमिशन भायर सरल्या. तितूंतलें एक आमचें मोलें काबार करपाचें द 3 linear projects against which our youth are fighting. CC येवन गेले ते आपणाची रिकमेंडेशन दिवन गेले आनी लॉस नासलेलो आमचो CM तेजे कोण भक्त आहा जाल्यार पासून हांव केअर करना आतां सद्याक. लॉस नासलेलो आमचो CM म्हणटा दॅट दीस इज जस्ट अ रिकमेंडेशन. सुप्रीम कोर्ट हॅज नॉट गिवन द ऑर्डर. म्हणटोच तुम्ही कित्याक बसले रे बाबा थिंगा. रिकमेंडेशन दिवपाक फकत रिकमेंडेशन दितली आनी सुप्रीम कोर्ट एवरी टायम यू मेक अस रन टू द कोर्ट्स. सो ह्या हेरिटेज स्ट्रक्चराकूय लागून आमी आतां परतून रन टू द कोर्ट्स. सो फॉर एवरीथिंग इफ यू आर मेकिंग अस रन टू द कोर्ट्स एंड कोर्ट इज गोइंग टू डिसाइड वॉट द हेल आर यू डुईंग ओवर देर. तुम्ही कित्याक जाय आमकां थिंगासोर. आमकां गव्हर्मेंट कित्याक जाय. Let the Supreme Court govern us, let the High Court govern us, let those who are supposed to give us the orders, let them govern us. तुम्ही कित्याक जाय. पण आमकां सरकार जाय कित्याक आमकां लिबरेशन मेळ्ळलें आहा आमची स्टेट गोवा स्टेट and Goa state needs government. And if the present BJP government does not know to govern, जाल्यार it is time to say stay home. Stay home and stay safe.
आणि जे भाशेन आमचो प्रितेश बाब म्हणटालो मोडटले कोण मोडटले कोण आमी मोडटा म्हणल्यार म्हाका जाल्यार भिरांत दिसता रोखडी कित्याक हांव मोडलोलो एक दीस एक पावटी मोडलोलो थोडी वर्सां 10 वर्सां फाटीं पूण आतां हांव घडलां आनी घडल्या उपरांत हांव भिना कोणाक काळीज मोडलेलें म्हजें हांव मेल्लो जित्तो जाला आनी आतां म्हाका भिरांत दिसना हे सरकाराचे गुंडा आनी कोणाचे गुंडा येतले मातले जायते जाण म्हणटा फादर मातशें सांबाळ रे मारीत मरे तुका आजा मैदान पे पळोवया तुमी कितले आहा ते कॅप्टन म्हणटा बोट काडून कित्याक कॅप्टनाची उतरां ही कॅप्टन विर्यातो आजा मैदान पे जाल्यार आमी आयज मैदानार येयल्या आमचो हेरिटेज स्ट्रक्चर सांबाळपाक नॉट जस्ट वन स्ट्रक्चर बट द एंटायर हेरिटेज हे आमचें दायज आमचें गोंयकारांचें दायज सगळ्या गोंयकारांचें दायज खंयच्याय धर्माचें आमी आसूं जरी तर हें आमचें दायज जाल्यार आमचो डिमांड वी आर डिमांडींग फ्रॉम द गव्हर्मेंट डिमांड नंबर 1 पळय जाल्यार रोय म्हणय immediately bulldoze off that building that is coming up. आमचो सेकंड डिमांड विथ द TCP मिनिस्टर जो आसलोलो जेन्ना परमिशन दिल्लें ना दुसरो आसलोलो तेणे आपलो धर्म पासून तो अडकून पावोंक ना दोनूय वाटेन बसटायले हिंदुवांकूय बसटायले आनी क्रिस्तांवांकूय बसटायले आमकां धर्म आपणाचो हो तो म्हणपाचें तें आमकां गव्हर्नन्स नाका पूण तेजेय बीन पॉलिटिक्स केले पूण आसूं तो जाणा कित्याक म्हणलेलें तें पूण तो मिनिस्टर आसतना तेणें परमिशन दिल्लें आयज तोय ना जाल्यार जे कोण परमिशन दिता जे कोण सायनी मारता आतां सांगलां तें आयकून म्हाका जाल्यार भिरांत दिसली हातून ना हूंय सायन मारलो तें कितें हेज्या मुखार आनी कितें कितें ना जावपाचें हांव नकळो ह्या पासत तकली सांबाळात काळीज सांबाळात तुमचे गोराबे सांबाळात हे दायज सांबाळात ह्या पासत TCP डिपार्टमेंट जो आमचो आसा ताचे लागीं आमी मागता डिक्लेअर दीस एरिया विदीन 100 meters एज प्रोटेक्टेड एरिया आनी 200 meters भितर आहा ते 100 to 200 meters दॅट हॅज टू बी रेगुलेटेड एरिया रिजनल प्लॅन जो आसा ओल्ड गोवाचो TCP हॅज फेल्ड टू पुट दीस प्रोटेक्टेड एरिया आनी रेगुलेटेड एरिया ती हांव म्हणटा मुद्दम काडला कित्याक हें करपाक जाय देखून मुद्दम काडला म्हणटच हिंगा कांयच ना प्रोटेक्टेड एरिया ना रेगुलेटेड एरिया ना देन पीपल लायक दीस फ्रॉम दिल्ली एंड घरचो बेदी भायलो चोर म्हणटा ते भाशेन दे से दॅट देर इज नो ऑब्जेक्शन हें युटिलायज करपाक फॉर कॉमर्शियल एंड रेजिडेंशियल कांयच हरकत ना असलें सांगपाक पावतात कित्याक कायद्याचेर ते भाशेन बरयल्लें आहा पूण हो कायदो जो केल्लो आहा तो इज ऑल फ्रॉड अँड दीस फ्रॉड हॅज टू बी थ्रोन आउट अँड डिमॉलिश्ड म्हणटच गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो जायात जागे आनी तरणाटी आमची एक स्लोगन म्हणटालें तें म्हणपाक म्हाका बरें दिसता झाडां पेडाचें झाडां पेडां राखया रे झाडां पेडां राखया रे भुरगीं म्हणटात गोंयकार जागृत जावया रे झाडां पेडां राखया रे दायज आमचे राखया रे दायज आमचे राखया रे तर गोंयकार जागे जाल्यात आनी तुमी सगळे आयज हिंगा येयल्या म्हण म्हाकाय बरें दिसता म्हजें गोंयकारपण आनीक मातशें वयर चडलें कित्याक हांव वयर स्टेजीचेर आहा सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं आमचें दायज सांबाळपाक कितलेय फावटी येवपाक पडो आमी येतले देव बरें करूं. Can we build this monument behind you today? No one can build this. And these are built by the people who lived here. Nobody came from anywhere to build these. No one came from Portugal to build this. This was built by the people who were living here, who knew how to work with laterite stone, who knew how to work with the lime, shell lime, burning it, making mortar, and putting it up. Look at the beauty which is around us. This is ours. UNESCO recognizes that this is invaluable for mankind all across the world. Voice our thoughts and feelings about this big fraud that is happening right in the backyard, in our own backyard. So why is it so frustrating for us? You know, why is it that we are gathered here in such large numbers? And what is it that we feel so strongly about? That we are filled with rage and shock about what has happened. We are so lucky actually that
UNESCO has recognized our monuments in Old Goa as sites of World Heritage site. It's not just for Goa, it's not just for India, it's for the world actually. It's a shared heritage. So this shared heritage gets violated when such people come and, build a concrete monstrosity here. Secondly, जो discipline technical clearance दिला ते सुद्धा it's for the reconstruction. आता हांगा जो protected site आसा म्हणून एका आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया हेची एनओसी लागता. सो आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया यांच्यानी स्पेसिफिकली परमिशन दिला जस्ट फॉर द रिपेअर, बट आणि अशें कंडिशन दिला रिकन्स्ट्रक्शन शुड नॉट बी अलाउड. बट हांगा पळोवपाक गेल्यार सारकें क्लियरली कळटा जस्ट हे दिल्लीचे कोण पार्टी येता हांगा सुटकेस दिली की हांगा रिकन्स्ट्रक्शन एंटायरली न्यू कन्स्ट्रक्शन अलाव केला. All over Goa, we have come on behalf of Goa Heritage Action Group to lend support to this. So it's a serious matter and it has to be solved, and that structure which is there has to be demolished. स्ट्रक्चराक बांदपाक जे परमिशन्स लागतात ते काही पंचायती हेचे कडच्यान लागता आणि काही स्टेट लेवलीचे लागतात. हेतून तुम्ही रिस्पॉन्सिबल कोणाक धरता? No, all TCP has given permission. CZMP has given permission. So they have flouted all the rules. Everyone has given them permission. The question, except ASI. So the question is, how can they have a structure within 1 kilometer of the World Heritage Site? So they have flouted UNESCO rule. Plus ASI rules also. That 100 meters of no development, and then another 200 meters is buffer zone. So they have violated that also. So all the rules, everything has been violated and relaxed for this particular construction which is going on there. It's a very serious matter, and the construction has to be demolished. तुम्ही म्हटलं की आता 1+1 फ्लोर आसा तो फ्लोर आसा पूण जेन्ना तो स्टार्टींग स्टेजार आसलो जेन्ना बुनयाद मारपाक येता तेन्ना तुमी प्रोटेस्ट करता? No, that time we did not know at all. The ASI had objected. The ASI has objected, but in spite of the objection, they have gone ahead.